मोगाच्यानो तुमकां सर्वांक म्हजो प्रणाम. तुमकां सक्कडांक एपिस्कोपल वाराड्या तावन एक बरी खबर आमी हाडून आयल्या. हें जुबलेवाचें बरस आनी प्राचीत काळार आमी आसा. ह्या दिसांनी आमी बायबला विशीं जाणा जावंक प्रयत्न करता. हे दिशेन एक विनूतन कार्य एपिस्कोपल वाराड्याच्या 11 फिरगज तावन तुमकां तयार आसा आनी हें कार्य भरवशेची यात्रिका, सुवार्तेची हातेरां, बायबल नृत्य रूपक आनी किर्तनांचो वाळो. ह्याच एप्रिलाच्या 6, 7 आनी 8 तारखेर सांजुजे सेमिनरीच्या उक्त्या मैदानार सांजेर 5:30 जावन 8:30 पर्यंत जबरदस्त आत्मीक भक्तीक कार्य तुमकां राखोवन आसा. बायबलाच्या संगतींनी ग्रेस्त जावंक, देवाक हरसूंक, भावार्थांत दृढ आनी घट जावंक हो एक बरो अवकाश. तुमी सर्वांनी तुमच्या कुटुंबा समेत येवन ह्या अपुरबायेच्या कार्यान भागीदार जाय जाय आनी तुमी समेस्तांनी पवित्र पुस्तकाचें भोव अपुरबायेचें प्रेरण जोडून भावार्थांत ग्रेस्त जाय जाय म्हणून तुमकां सर्वांक मोगाचें आपोवणें दिता. भरवशाची यात्रिका, सुवार्तेची हातेरा, साक्षात देवाच्या उतराक, परगट्या जिवंत.